Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. कितें जालें हांगा? वारो असो येयलो आनी सगळें हें पडलें आनी आमकां कळोंकूच ना, आमी न्हिदलेलीं आनी घडोघडो जाता, पत्रे सगळे उखलता म्हणून आमी भायर येयली. बगल्या वारो असो येयलो आनी इतक्यासूनच गेलो. आनी मागीर मागीर पास करायचो पास लागलो मोठो आनी ते सायटीनय ना, हेच सायटीन अचानकच मदीं येयलो कसो कांयच कळोंक ना. काल राती सादारणशे 11:30 सुमार वारो मारलो. 10 मिनटां मारलो. त्या वाऱ्यान सगळ्या लोकांच्यो बागेदार, कुळागरां, तीन घरां डॅमेज जालीं, तीन चार घरां डॅमेज जालीं. लायट ना, उदक ना आमकां. देवळाचें आमच्या सातेरी देवळाचें आमच्या वयल्यान छप्पर गेलें, तें हें जालें, झाड पडलें आनी लायट ना कारणान आमकां कालच्यान पाणी ना हांगा. आनी तें मातशें बेगिना बेगिना सरकारान तेजेर एक्शन घेवन आमकां तें सगळें बेगीन करून दिवपाचें. रातचें 10:30च्या वरांचेर हांगा मोठो इन्सिडंट घडलो की वाऱ्याचें वादळ जालें. त्या वादळान आमकां बरीचशी लुकसाण जाल्ली आहा गांवाकच सगळें आनी त्या गांवान लुकसाण जावन आमकां झाडां पेडां सगळीं रस्ते ब्लॉक जाल्ले आसा. त्या घराचें आतां हे इतकी लुकसाण आहा न्ही, ती कमीत कमी 1 लाखाच्या वयर आसा. आनी अशेंच गांवान दोन तीन घरां जाल्लीं आसा की तेंची लाखाच्या वयर वयतली म्हाज्या हिसपान. वादळ येयलें आनी आमच्या हांगा घराचे पत्रे गेले, उबोन गेले आनी लुकसाण जाली बरी घरा. वादळ कितल्यांक सुमार येयल्लें? 11 सुमार येयल्लें वादळ. मागीर घरान आमी घरात आसली आनी वादळ येयलें म्हणून भायर येवंक मेळना आनी पत्रे सगळे वोहा लागले उगडो. आमी घरान मागीर अशी दवरली सेफ जाग्यार. कोणाक इंजरी बी कितें जालें? इंजरी जावना तशी. सादारण अशी पत्र सगळे गेले तो लुकसाण कितलें अशें दिसता तुका? आतां लुकसाण आसतलें लाख भर तरी आसतलें. सगळे पत्रे सगळे गेले, ते सगळे एकामेकाक पडोन क्रॅक गेल्या, ते फूल घालचे पडटले.